पेडणेचो बस स्टँड निमणे 15 ऑगस्टाक आमदार मंत्री बाबू आजगांवकार उक्तो करता। हो बस स्टँड तडीक लागता म्हळ्यार थंय एक तरेच्यो गजाली जाल्यात। सुरवातीक उक्तावणा पयलीं कोणे तरी पाटीच चोरली, उपरांत कॉन्ट्रॅक्टरान काम अर्दवट सोडलें, उपरांत इलेक्शन लागीं तेंकलां तें पळोवन तेन्नाच्या आमदारान काम अर्दवट आसतनाच तो उक्तो केलो। आतां निमणे 15 ऑगस्टाक तो सगळें काम तडीक लागून खंय उक्तो जाता। ऑलरेडी ठरयलेलें आमच्या पेडणेकारांनी सगळ्यांनी की हो जो बस स्टँड आहा हो नंबर 1 जावपाक जाय, सगळ्या भितरल्यान सोयी आसपाक जाय। काही सोयी नसताना हेजें उद्घाटन जाल्लें म्हणून सगळ्यांनी ताजो विरोध केलो आनी सगळ्यांनी ठरयलें बाबू म्हणपा लागलो सारको कंप्लीट जाल्या उपरांत आमी हेजें उद्घाटन करया। आनी आमी लोकांक उतर दिल्लें सगळ्यांनी मेळून, तेजे भितर कावन्सिलर्स आनी आमचे सगळे सरपंच प्रतिनिधी सगळे आसलेले पेडणेकार। आनी 15 ऑगस्टाक हेजें आमी ओपनिंग करतले म्हणून, 15 ऑगस्टा पयलीं आमकां सगळी कंप्लीट सेवा जाय हेजी म्हणून आमी सगळ्या ऑफिसरांक सांगलें। आज सगळ्या ऑफिसरांक हांव धन्यवाद दिता, तेंच्यांनी रात दीस काम करून जसो आमी डेट सांगली ती डेटीक तेंच्यांनी सगळें कंप्लीट करून दवरलां आनी 15 ऑगस्टाक आमी सांजचो हेजो 5 सुमार हेजें ओपनिंग करतले सारकें ऑफिशियल। आनी पेडणेकारांक बऱ्यांतली बरी सोय दिवपा खातीर आमी सगळे पेडणेकार वावरतले। प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर।